देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेजू क्रिस्तान शिसांक विंचून काडले मात्र न्ही, ते भागी जावन आसात म्हणून आपणाच्या आपोवण्याक पाळो दिवन म्हजो पाटलाव करतले. कसले ते भागी म्हणून आमकां आज ह्या 8 भागींत जेजू दाखयता. हर एक मनीस दुर्बळो, हर एक मनीस फातकी, हर एक मनीस रडतले जावन आसात, हर एक मनीस बहिश्कार घाल्ले जावन आसात. कित्याक देवा मुखार कोणायकी रावूंक साध्य ना. आपूण दुर्बळी म्हणून जाणा आसा ती कितली भागी. वय भाव भयणीनो, आम्हा सर्वां दुर्बळी जावन आसा. कित्याक जेजू क्रिस्ताक आमी होगडायलें आदामच्या पातका वरवीं आनी हें जाणा जाल्लीं. जेजू क्रिस्त ह्या पसत आयलो आनी जेजू क्रिस्तान आम्हा सर्वांकी विंचून काडलां आनी आमचें दुर्बळपण अत्म्यांत आशिल्लें मरण काडूंक जेजू क्रिस्त आयलो. कित्याक अत्म्यांत ग्रेस्त करूंक आमकां आयलो. तो दुर्बळो जालो आमकां ग्रेस्त करूंकय ह्या संवसारांत न्ही भाव भयणीनो. बागार सर्गींची ती ग्रेस्तकाय, सर्गींची ती ग्रेस्तकाय पवित्र आत्मो जावन आसा आनी त्या पवित्र आत्म्याचें फळ जावन आसा. सर्गींचें सूख जावन आसा आनी समाधान, मोग, शांती हें सकट सर्गींचें सूख आमकां ग्रेस्तकाय दिवंक जेजू क्रिस्त आयलो म्हणून आमकां स्पश्ट करता. वय भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत कसलेंय कामाक आमी सोदीचे जाल्यार कसलें आमी योग्यता आसा म्हणून आमी पळयता मात्र न्ही. ती योग्यता आसतना मात्र कोणायक आमी थंयसर विंचून काडटा. थंयसर खंयचेंय काम तें जावंक पुरो ताका योग्यता जाय. पूण जेजू क्रिस्तान अयोग्य जाल्ल्या म्हळ्यार दुर्बळ जाल्ल्या अत्म्यांत आनी कसलेंच शिकाप ना, कितेंच थंयसर नातल्ल्यांक जेजू क्रिस्तान विंचून काडलें. कित्याक म्हळ्यार थंयसर जेजू दाखोवंक आशेतलो ह्या संवसाराच्या मनशां बरी न्ही हांव देव जावन आसा आनी हर एक मनीस पातकी जावन आसात देवा मुखार. पूण जेजू क्रिस्त हांव तुमचे पसत आयलां म्हणून जेजू क्रिस्त आज परत आमकां तो सांगता. आज आमकां तो भागी करूंक आयला. कोणें सकड दुर्बळ म्हणून जाणा जावन आनी भुकेल्ली म्हणून जाणा जावन आनी रडतेली म्हणून जाणा जावन केदाळा जेजूक विंचलां ती मात्र भागी जावन आसात. आनी म्हजे निमती तुमकां कश्ट येतले थवळ उडी मारा म्हूण सांगता जेजू क्रिस्त. कित्याक सर्गींचें राज तुमकां मेळ्ळां म्हणून. वय भाव भयणीनो, आनी जेजू क्रिस्त येत आसतना आमी संपूर्ण जाता, संपूर्ण जाता म्हणून जेजू क्रिस्त तुमी भागी जावन आसात. म्हाका तुमी जर तर नेसतात जाल्यार, म्हजो पाटलाव तुमी करतात जाल्यार, म्हजे विशयान तुमी चिंतात जाल्यार, म्हजे थंय भावार्थ दवरतात जाल्यार तुमी भागी कोणाच्या दिश्टीन? मनशांच्या न्ही बागर देवाच्या दिश्टीन तुमी भागी जावन आसात. कित्याक हांव आयलां तुमचे पसत, हांव आयलां पिडेस्तां पासत, हांव आयलां पातक्यां पासत म्हणून परत जेजू सांगता आमकां भागी करूंक, आमकां सर्गींच्या सुखाक व्हरून पावोवंक, आमकां देवा मुखार उबे रावूंक. कित्याक कोणायकी देवा मुखार रावूंक जायना बगर जेजू क्रिस्ताच्या कृपे वरवीं मात्र आमकां तें भाग फावो जालां. तर जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरया आनी भागी जावया. आमेन.